पिताची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोर तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या बापा, आत्मीक दुस्मनां लागीं झूज करच्या आमच्यो वायट वडावण्यो आमी दोमावून दवरूंक जाय. ह्या खातीर प्राचीन काळाची दळवण आमी आयज सुरू करता ती शेवट पर्यंत भक्तीक सांबाळून आमकां बळ दी. आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेच्या झुजान आमकां जैतिवंत कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणान. पुस्तकां वेले वाचप. अजूनय सर्वेस्पर अशें म्हणटा, उपास करून उदोन करून आस्कार सुस्कार सोडून सगळ्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. तुमची आंबोशसानूय तुमची काळजां भिजात आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात. कित्याक तो मोवार आनी काकुटसार, ओडे सोंसणीकायेचो आनी दोयार काळजाचो, खास लायल्यार कोऱ्यांक आपुणूच सुटसुटता. कोण जाणूंक जाय? तो गोडीक तुमचेशी वळख आनी कालपूट दाखोवन तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचप आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक सोपून एक दान आनी पिणे दवरीत. सियोनान एक तुरतुरी वाजयात, एक पवित्र उपास फरमायात, जमात करात, परजेक एकठांय करून एक पवित्र सभा व्हरून हाडात. जाणट्यांची जमात करात, भुरग्यांक एकठांय करात, दुदाच्या बालकाक कोरयात. न्हवऱ्यान आपले न्हिदपाची कूड सोदची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची भास. आंगणा आनी पिंडी मदें याज्ञिकांनी सर्वेस्पराच्या म्हळ्यारांनी रुजोवन करून म्हणचें.
सर्वेस्परा तुझे पोरकीक भोगोस. तुझे दायज केन्नाच्यान मार जावं निर्मू नाका. ताच्यो मस्कोऱ्यो करूंक तिका राष्ट्रांच्या हातांत दिवं नाका. ताचो देवूय आसा अशें राष्ट्रां मदें कित्याक म्हणटली. तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान पडोवन आपले पोरचेची खालपूट केली. देवाचें उतर हे आमचो जबाब गावून जातलो. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनंती करता. देवाची परतून येयात. जेजू कसलेंच पातक नासलें तरी ताचे सवे आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे असो पातक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्यार ती निर्मूळ जावन दिवं नाका. कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांव तुजो उलो आयकतलो आनी तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचे उतर हे आज तुमची काळजां काडून करूं नाका, पूण सर्वेस्पराचे उतर आयका.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. माध्यमा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, चोत्राय दोरात. तुमच्यो बऱ्यो करण्यो मनशाक ओजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गांत आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मोजरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मुजरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक पडचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्तीक केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करता तेन्ना दोंग्या सारकी जावं नाका. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी आसा. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मुजरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुज्या खासगी कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्तीक केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोणतीचें रूप घेवंक नाकात. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काडोक घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मुजरी घेतली. पूण तूं उपास करता तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, खबर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय. आनी तुजें तोंड धूव, आनी गुप्तीक केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान घे. तुज्या मोगाळ बाबा पयलींनो हो प्रार्थनाचो काळ आमी आयज जावन सुरू करता. आनी पयली वस्त आयच्या गोबराच्या बुधवारा दिसा आमी ह्या गोबराचेर आशिर्वाद घालता आनी आमच्या कॉपलार तो लायता. हातूंत एक व्हड आसा. आमी कितें दाखोवंक सोदता देवा मुखार? देवा मुखार आमी कांयच न्हय. आमची ल्हानपिकाय, आमचें कालतेपण. आमी पातकी जाल्या, पातकांत आमी पडल्या, देवा सोशिले आमी पयस पयस गेल्या. म्हणटकूच आयच्या दिसा सदांच देवाचें काळीज एकदम दोळ्यार, देव एकदम चुरचुऱ्यांनी भरलेलो तो आमकां आपयता आपणाशी व्हरत. देखून आयच्या पयल्या वाचपान जोएल प्रोफेट ताच्या तोंडांतल्यान देवाची उतरां आयकले आमी, मोजेशी परतून येया, रुदोन करून रोडून तुमची पातकां, उपास करून आनी तुमकां सासणाची जिबी, सासणाचें दायज फावो जातलें. आनी हाचे काळान म्हणटा पळय तें देवच तो
तोयाळायेन भरलेलो काकुतीन भरलेलो तो आमकां सांगिना. आनी पळयात देवान कितें म्हटलां, सगळे जमातीक एकठांय करा, सगळे करचे आनी तातूंत तुमी आयकलां भुरगीं बाळा दुदाची भुरगीं पुरयान तांकां आपया आनी तांकां परगट करा. हे सगळे बरेपण जे तांणी आनी आमी सगळ्यांनी आदारूंक जाय. ही देवाची उतरां आयच्या दिसा आमकां लागता आनी तुमी हांगासर हाजीर आसा पळय ती हेंच करूंक आशेता. एक कायदो पाडूंक जाय म्हूण तुमी ह्या देव मंदिरांत येवंक ना. तुमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्यार आयकोंक देवाचें उतर, देवाचें उतर मानून घेवंक आनी आपल्या जिविताची लोकसरणी बदलो करूंक. देखूनच मागीर पावलाच्या दुसऱ्या वाचपान बऱ्यो बऱ्यो वस्तू आमकां सांगता. पयले सुवातेर तो म्हणटा बी रेकॉन्सायल्ड विथ गॉड. म्हणजे तेच तें देवाशी परतून या. आनी बी रिकॉन्सायल्ड म्हणजे देवाचो आमी अपमान करून देवाक सांडला, आतां उलटून घेवन कार्तिकायेन देवाच्या गोपान आनी परतून येवंक सोदता. आनी देखूनच ताणें अशें म्हटलें हो प्राचिताचो काळ जावन आसा, शुभ वेळ. ताणें अशें म्हटलां प्राचिताचो काळ जावन आसा, तारणाचो दीस. ही उतरां ताची आमची करुया. ही उतरां ताची आमच्या काळजान मनान घेवया आनी दिसाच्या दिसा आमच्या जिवितांतल्यान हें तारण आमी सोडून वावुया. आयज शुभ वर्तमान देवाचें उतर तें, जेजूचें उतर तें. जेजू पोरशी उलयता लोकांक आनी दाखयता ह्या प्राचीन काळान आमची मांडावळ कशी जावंक जाय, आमचें जिवीत कशें आमी मांडून हाडूंक जाय. 3 मुखेल वस्तू जेजू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आमकां त्यो 3 वस्तू मानतल्यो वो ना, आमकां डिजायर आसा ह्यो 3 वस्तू जेजू सांगता ते आमच्या जिवितांत भोव करून ह्या काळान आमी पाळूंक वो ना. आनी जेजू पयले सुवातेर अशें म्हणटा, भीक घालताय तेन्ना भीक घालप दोयाल्यो करच्यो, दुसऱ्यांक बरें करप. आयज कितलो लोक आशेता आमच्या आदाराक, कितलो लोक आशेता आमचो सापोर्ट. आमी तांकां बरें उतर दिवं, बऱ्यो करण्यो करूं. आनी जेजून अशें म्हटलेलें आसा, उदकाचो ग्लास लेकून तुमी गरजेवंतांक दियीत तो म्हाका पावलो आनी तुमकां मुजरी मेळटली. आनी ह्यो दोयाल्यो करण्यो करतना ओगेपणान कोणाक दाखय नासतना, कित्याक जेजूच्या मनांत आसा तें हें. फारिज्यो आसले, व्हडले धर्मशास्त्री आसले, तांचें कितें आसलें जिवीत, शो भायल्यान दाखोवप, लोकांचो सालाम घेवप, हें ना. असल्यो वस्तू आमकां फावना करूंक. देखून आमचें ओगेपण जावंक जाय आनी आमी कितें दुसऱ्याक बरें करता तें आमी काळजांतान करूंक जाय. हो एक उपाय जेजून आमच्या दोळ्या मुखार दवरला. त्यो बऱ्यो करण्यो आदार. दुसऱ्याचें नांव होगडायना जावं, दुसऱ्याक वायट करूना जावं, दुसऱ्यांचेर वायट उतरां अपमान आमी म्हणना जावं. आनी आमी हो चॅलेंज घेता, ह्या 40 दिसां भितर आमी परफेक्ट जावन वावुरतले हें सगळें आदारून बऱ्यो करण्यो. दुसरो उपाय जेजून आमकां सांगला तें म्हटल्यार मागणें. मागणें म्हणजे कितें? आमचें काळीज उखलता, उबें जाता, वयर सरता देवाच्या मुखामळार पळयोवन. देवाक आमी आयकता आनी देवाक आमचें काळीज उबें करून आमी ताका सांगता. कितें? ताची वाखाणणी आमी करता, ताची तुस्त आमी करता.
हें खरें नीज मागणी. आनी तशेंच जेजू सांगता गुप्ती मागणी करा. जेजूच्या जिवितांत तुमी पडलेला आनी आयकलां जेजू मागणें करतालो रातचो. ओ जेजू मागणें करतालो दोंगरार वचून आनी गुप्ती आपल्या शिसांक फुड्यान घेना आसलो तो. आनी तुमी बरी आयकून जाणा खबर आसा तुमकां जेन्ना जेजू मरच्या आदीं तो कितें करता आपल्या तेगा शिसांक हांगासरूच राव म्हणटा आनी आपूण मातसो फुडें वता आनी मागणें करता. बापा लागीं उलयता. ताणें मागणें केली तुजी ही म्हजी कश्टाची काल्स तुका जाय जाल्यार सायबा ती काल उडय. पूण न्हय म्हजी खुशी पूण देवाची खुशी. हेंच तें आमच्या मागण्यांत आमचें उलोवप जावंक जाय देवाक तुजी खुशी तुज्या जिवितांत जावं. आनी तिसरी वस्त आमकां जेजू शिकयता म्हणटा पळय ते उपास. आनी सुरवातीच्या मागण्यांत तुमी आयकलां आमकां कितल्यो भंडावण्यो आसा, वायट टेंडन्सीज, वायट इन्क्लिनेशन्स आसात. हाचेर आमी दमावूंक जाय. हाचेर आमी जैत वावरूंक जाय, जैत करूंक वावरूंक जाय. आनी हें आमचेर पडटा. आयज उपास आसा, आयज एकूच जेवण आमी करपाक जाय. आनी आयज एब्स्टिनन्स आसा म्हणजे मांस खावंक जायना. आमी तयार आसलेल्या आमचे कुडीक मातशें दूख दिवपाक, आमी तयार आसलेल्या समजून घेवपाक जेन्ना आमकां इलेवणे जेवण जाता आमी हो उपास करता आनी मांस खायना एब्स्टिनन्स करता आमकां गोपून येतले. इतली आमचे भाव भयणां हिंगा हांगासरूच हीच आमची फिरगोजीन तांकां जेवण हे पुण्यान मेळत. कितलीं जाणां डस्टबीन आसा तातूंतलें कितें काडून खाता तें मनीसपण न्हय. देखूनच आमच्यो बऱ्यो करण्यो आतां आमी दोळे उक्ते करता जेजू. तर हांव भयणो चॅलेंज आमी घेवया. आमी आसा ह्या जुबली इयर 2025 हें देवाचें देणें आमकां. आमी पिलग्रिम्स ऑफ होप. देखून असले आमचे भाव भयणां आसा दुखवता कोंतवता तांकां आमी भरोसो दिवया. तांच्या वांगडा आमी बसूया सारुया, तांकां आमी भेट करुया. हें सगळें प्राचिताच्या मनान. आनी आमकां शेवटाक मेवतलो मुकूट जोयताचो आनी तें म्हटल्यार पुनर्जीवन हो. हें सगळ्यांक आमकां मेळूंक आमी देवा लागीं मागूया. उबी रावया. आतां आमी आशिर्वाद घालता ह्या गोपोर म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, प्राचीन करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबोर घालूंक वेता. आनी ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देवा आमच्या बापा, पातक्याचेर तुका मरण नाका. बोगोर पातोक रडून ती तुजेशी परतलोली तुका जाय. आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आनी आमी आतां आमचेर घेवंक वेता. ह्या गोबराचेर कोणवळायेन तुजो आशिर्वाद घाल. आमी धूळ आनी धुळीक आमी परतून बेतल्या. हें ओळखून प्राचीन काळाची दोळवण उर्बेन सांबाळूंक आमची खुशी. हे दोळवणे वरवीं आमची पातकां बोगस आनी पातकांतली नव्या जिविताक उठून तुज्या पुता सारकी आमी जायशीं कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवान.
ही रीत कशी जातली आमी ते यादीक आसाव आमी तेकूय तुमच्या कॉपलार खबर घालतले कुरीस काडून आनी ही उतरां आमी म्हणटले मनशा तूं दूर आनी तुजी दूर जातली आनी एक भाशेन अशेंय बी म्हणूंक जाता परतून देवाशी ये आनी शुभ वर्तमान सोद मानून ये तर आमी ते जाण हांगासर एकलो म्हज्या उजव्याक ह्या जाग्यार लोक आसा थंयसर दितलो एकलो एक रेलिंग आसा ताचे मुखार रावतलो आनी तिसरो पाद्री मोदेफत रावतलो आनी हे चलतना आमी गायन करतले I4, page 117. Insha Tudur Antujitul Insha Tudur Antujitul Insha Tudur Antujitul Insha Tudur Insha Tudur Insha Insha Tudur Insha Tudur Insha Tudur Lord,
प्राचीत उपास आमकां देवाचेच बोड आसा ह्यो आमच्यो गरजो विस्वासान बापा मुखार आतां घालुया. आमच्या वाचपी फुडाऱ्यांनी देवाचो श्री मेळ नांदलो मोग दिसपाचो मन पळोवन आनी तोच मोग आपल्या उतरांनी आनी कोयल्यांनी आपले काळ आसवाले पळोवचे अनुभवून दिवून बापा लागीं तांकां तुमकां मागुया. आमच्या सहकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या देशाचो आनी प्रजेचो नीज मोग दोळ्यार करून आनी देवा ताच्या हातान घालून अधिकार आनी पदवी करपाची मजबूत करून वाडोवन तांकां बापा लागीं आदार मागुया. ह्या प्राचीन काळांत आमी भितर सरतना सगळें जें कितें तूं फरमायताय आमकां करूंक तें आमी आदारून तुज्याच बळान आमकां कृपेन दवर. हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आतां बसून आमी बेटोळेचें गीत गायतल्या आनी मिसाचें सगळें बलिदान सदांचे भाशेन जातलें शेवट करुया. C33, page 42. कोणवड्या बाप्पा प्राचीन काळाची सुरवेक हो योजन आमी तुका दोगांच्यान समर्पिता. प्राचिताच्या आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी आमच्यो खोट्यो वडावण्यो दोमावून आमकां बळ आनी आदार दी. अशें पातकांतली नितोळ जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समरोपान भक्तीपुरी वांटो घेवंक आमकां तयार कर.
जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीधरांनी सासणेच्या देवा सोर काळी आनी सोर वताई आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे कुडीक आमी घडवण दितना ओगुणाचे तूं बोड मोडटाय आमची मोना उंच उबारताय वेगवेगळे सुगूण वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचे इनाम आमकां दिताय त्याच जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्वीचो सगलो दरबार तुजी दोर मोहिमा वाखाणटात तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं ताणें उदो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पोळी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराची हें रगत पातकांचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें बारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबा ताचो भूत परगटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमच्या सगळी सोब्या संवसाराच्या सगळ्या आमची सरवण कर बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सदवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेव केल्या आमाक सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं
एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखेर पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाप्पा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगळ्या दिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परचलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन जुसे, बाग्योन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तांक बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता जुमेमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. जेजून आमकां मागणे शिकयला. हे मागणे आमी करूंक ह्या दिसांनी तो आमकां फरमायता. हेच मागणे दील घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां यो. तुजी खोशी घरांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो पिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर तेगां बक्षिता तशें आमची पातकां भरोस. आनी आमकां आतां म्हणून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदरकांतलीं स्वर्गपातकांतली सुखय आनी सर्वकांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोतान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांच काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिता. आमचे खातीर तो पातोक जालो. गोश्ट मरण ताणें सोंसलें आनी पुनर्जीवन तो जालो. ह्या जेवणांतल्यान आमकां तो बोड दिता. उपास, दोनवण आनी मागणी करूंक प्राचीत कशें. जिविताची नवसरणी बदलोवप जावन तो आमकां हे उपाय दिता. ह्या ताच्या जेवणांत तुमी वांटो घेता ही सगळी
सुभाष D16, page 5. प्रार्थना सर्वेस्परा आमच्या कोणवड्या बापा प्राचीन काळाची आमची दोळवण तुका मानव आनी तिचे वरवीं आमच्या ओपण्यांक आनी कुडीक ओपत मेळच्या आमी आतां घेतला तो त्या संस्काराचे आमकां बळ मेळूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आयच्या दिसाची मांडवोळ आनी वसवादोर केलोल्याक आमी काळजांतान दिनवासता तशेंच आमचे दिनवास तुमकां पाव मेळ्ळी व्हडा भक्तीपणान आयच्या सेवा धर्मान तुमी बांदून घेतलो आमचे दिनवास थ्रू गोवन न्यूज रिपोर्टर तावसीफ तशेंच आमचे हांगासर भाव आसा सारगून सुर्लेकार आनी उपेंद्र तांकां हांव दिनवासता चुकयत नासतना ते आतां आनी आमचेय रितीन वांटो घेता थँक्यू वेरी मच आतां मीस 8 आनी सांजे 6 वरांचेर सर्वेस पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सोड पुतवेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून येया क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. F15, page 92.